मॉर्निंग वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग. कशी आहे तुम सगळी? बरं आहे ना? च्या बीन पिली? हांव ते आतां उडून बारके पिलां पयलीं सोडय कित्याक मागीर तेंका सोडपा मेळपा न्हू. मागीर ती बेजार करतली ताका लागून ते गोणीक हावड घाल्ली आनी आतां तें खाता. एक नुस्तें खायलें तेन्ना एक नुस्तें आवलता गेलें तेन्ना खंय थंय हाट भोंवताय आतां बारके पिलां. अशें रातीको आंब्या हान म्हण पळो बेजार येयली सारकी. तुयाकीन तरां तेजी चोडो तर जाल्ली खांद्या मळांनी पडतो मागीर मसराता तो मागीर आनी कितें तोरां हाय काडपाचें हाय तशें सारकी भायल्यान आसलो ती काडली डॅडीन आनी कितली हाय ती खांदो बरें हान म्हण पळो. बरी तोर जालो तेका ते मातशें मसराता मातशें हेवी जाता न्हू ताका लागून तो म्हण पळो ते काडलें चोवपाचें कितें करपाचें पिक्कल कोताय कितें कोताय चोयता. मागीर मामी आतां तेन्ना मामी येयली म्हणटा मामी कळटा तेन्ना बोकडां सोडपा लागून म्हणटा तो कितें गो कितें जालें आं खूंय वचपा जाय तुमकां? खूंय वचपा जाय रे आं खूंय वयता तूं? आं वयता कितें जालें तुका येवपा जाय? हय हांव सोडना तुमकां भितर रावय केसो वाड मात तुजे भितर रावय मुगो. हें कितें जालें तर कांय जालें ना? बरें काडटा तुमकां चलय. तो थोडीशी पान मेळटाय ती खातलो तिंगाची. आंबे पाल खाताय ती केन्ना घाता तेमकां ते कितको खाताय सुके बरो खाताय तो आंब्या पालो तन्नी मातशें अशें दिंकाळ अशें लागता न्ही तेमकां सुके बरें खाताय आनी ती बारके पिल्लांच एज पावलें बोकडां बरें. ती व्हडली आहाय कोंबी भितर वाजून तेम मागीर सोडलो मातशें बारके पिल्लां मातशें भोंवन बीन जालें म्हणटा मागीर तेमकां सोडलो व्हडल्या. कोंब्या सोडपा लागून येयला तेम बारकेल्या भितर गायली हेक्च कितकन बोवाड मारता तेमकां चाडयतालो थिंगा रावन थिंगा वयर बसून तेंकां बारके पिलां चडयता कें करून चोय तेका. कितें रे आं कितें जालें आं ते सगळीं आहाय आतां सोड तेंकां. दूल कोन वयताय सारकी धांवण सारकी एक्सप्रेस ते लबर्ट्सां बसून आहाय थंय सगळीं तांती आनी उडयत रावता हें आनी तांती उडयलो आहाय ते इंदूर कितें कोताय ते खबर ना. तांती बीन मागीर चोयता आतां घाताय ती थंय एकलो बसून आहा घालपा आतां चोयना कळना मागीर चोयता नाजाल्यार मागीर उठोन वयताय न्हू मागीर खंय घाताय तांतयां व्हडले कोंबे हांव वयता आतां ते सगळीं आहाय थंय कितकोन ती थंय सगळीं दुल कोताय ती आख्खी आतां थंय सगळीं देरां वयताय थंय हावडी लागून थिंगासान रावतलीं सगळीं थिंगासान बोवाळ मारताय मागीर. थंय केशी हालपा ना ती हावड घायल बघा हिंगा रावतलीं थंय रेफिना घेवन येयला आतां हावड. थंय तांचें आं रेफिना हाट येताय थंय कितकोन ती थंय गेली सगळीं थंय ताका मारपा लागून रेफिना मारपा लागून कितकोन ती थंय उडी मारता ताका मारपाक कितकोन ती. सो गायज हेचो ब्रेकफास्ट रेडी जाता म्हगेलो कितें केलें तें दाखयता. थंय पॅनकेक कोता रेफिना सकाळ फुडें
एक कंदुलायचे बेटर आणि पॅनकेक केले आणि ब्लॅक टी दुधाच्या हांव नाका म्हण सांगितलं ब्लॅक टी करपा लायला सो अजून पॅनकेक जाते रेडी करते मागीर रेडी जालें म्हणटा मागीर च्या पिवपाक लागून बसतलो फ्रेंड्स आज च्या बीन पिलो बेगीन च्या पिलो कित्याक म्हाका मातशें एकल्यान फोन केल्लो मातशें आपणा बारा बँका येवं म्हण सो बँका वचून येता मातशें रोखडो ओके असो येयलो घरा रोखडें काम जालें आनी आतां रॅपिना रांदता गरम जाता म्हण ताका म्हळें न्हावपा या म्हण सो या म्हणटालें सो या कितें जाता तें सांगत मागीर तुमकां वयताय न्हावपा वयताय आतां कळ्ळें हांव पयलीं भायर सुद्दां ती एक बायकाचेर वयता तेगे भयण बीन येयल्या सो हांव मातशें पयलीं वयता ओके थिंग कोण आसा जाल्यार चोवपा जाय न्ही तेका लागून न्ही कळ्ळें वयताय बगले कशें सगळें येतोय आतां पावलें आनी येतोय पयर येयलो थिंगा न्हावपा कोण ना येतोय न्हांवता हिंगा गेली न्हावपा लागून थंय शालूच आहे कितें करून तें ओके ओके न्हांव तूं न्हावली सगळीं बरी न्हावली बरी वगत न्हावली आज मातशें उदक उणें आहलें आनी आतां वयताय भायर सरलीं थंय उदकांतली आतां वयताय घर वयताय जेल नाय न्हू वचून जेवपा जाय रांदून बीन येयलो आमी सो वयताय आतां घरा ओके वयताय अजून चालू हॅटिंग आहा अजून चालू गे जायना सो गायज येते जेवपा बसला आतां येते जेवण गेलां आज कांफ्रेल केल्लें आनी पुलाव आनी नुस्त्या फ्राय ते सगळीं जेवपा बसलें आतां येन न्हावलीं सोमतीं पोतून घराक न्हावून आतां जेवपा बसलें जेयताय सगळेंच वचयात कॅनलाक येयला बोकडां हवड करपा लागून घालूंकूच तेमकां ती आहलो ती खायला ते नेपाल बीन खायला आंब्याचो आतां मातशें हावड घेवन वयता ते फिक्साचें हेचे हांवें थोडीशी काडटा कॅनलाकच आज कांय आवाज ना सो कोण नाय न्हावपा बीन आनी हो येयला नियो येयला ते कितें करता नियो वास घेता गे चलो चल थोडेशे हान कातून आनी घेवन वयता ओके इथंय हावड घेवन येयला हान थोडेशे कातून घेवन येयला ते कितको नाचताय तें आतां हावडीचें कितें जालें गो भूक लागली तुमकां भूक लागली आं नियो बीन येयला वचय सायडीन हावड घालता आसता तेमकां सो गायज चोय आमकां आजू बीन लेट हावड गायली बेगीन घालून ना तेमकां सोडून दवरलो आहली आतां हितू वगत कळ्ळें तेका लागून आनी तें बीन खायना हेच आख्खो पाल खायलो ना ओदू पाल खायला आनी हेणें आख्खें घुस्पन बसून आहा थंय आंब्या हांद्या ते घुस्पन आहा थंय आख्खो आनी पालो बीन बरो करून खायला तेमी निवळ करून कितें गो कितें जालें हूंय वचपा जाय तुका शेपडी कितें जालें तितून शेपडी कितें जालें तुका हूंय वयता हूंय वयता हूंय वयता आं हूंय वयता आं थंय घांसता थंय थंय बालदी वडयता आहलो आतां थंय आतां भितर घालपा जाय तांकां भितर घात तेमकां आतां गाइस आई होप तुमकां आजचो ब्लॉग लायक जालो आसतलो ब्लॉग लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय लायक कराय आनी कोण चॅनलाचेर न्यू सब्सक्राइब कराय सो फाल्यां तुमकां दुसरे व्हिडिओचेर टिल देन टेक केअर बाय बाय.